रिसंटली हायकोर्टाचो जजमेंट येयल्लो आसा 17(2) सेक्शन जे आसा टीसीपी एक्टा अंडर हेच्या बाबतींत आणि जे एनजीओज आसा ह्या एनजीओजान हे चॅलेंज केल्ले आणि एक पॉझिटिव्ह रिझल्ट म्हणून आमकां गोंयकारांक एक बरी गजाल हितून येयली की हे 17(2) जे आसा ते होल्डार उरपाचे आणि गव्हर्मेंटाक हेजेर लक्ष दवरपाक जाय कित्याक आयज तुम्ही पळयता आसतलो गोंयभरांत 17(2)च्या नांवार कितलीशीं कन्वर्जनां लँड यूज चेंज जे आसा ते करून उडयले आणि गोंयचो जो डेमोग्राफीक चेंज आसा हो चालूच आसा आणि डेव्हलपमेंट म्हणटा इन्व्हेस्टर येता म्हणटा बट गोंयकारांक काय फायदो जायना आमचे शेतां भाटां दोंगर जावं न्हंयो न्हंयेचे दर्ड जे आसा ते सगळे कन्वर्जन करून आपणाक जाय तशी मनमानी करता आता तितूंत एक स्टेटमेंट जो आसा तो गोंयचो टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेंनी केलो की थोडे जे आसा थोडे ऑपोजिशनाचे आसा म्हणटा तो थोडे आसा तेंच्यांनी आमकां एप्लिकेशनां केल्ली आसा तुमी कित्याक एप्लिकेशन करूना तुमी कित्याक कंप्लेन करूना आणि अशें खूब कितें उलोवन दाखयलें हेच्या पयलीं तेणें ट्राय केल्ली विधानसभेन जेन्ना ऑपोजिशनान मायकल लोबो आसलो एलओपी आसलो तेन्ना त्या टायमार तेणें घातले आपूण टेबल करता आपूण एक्शन घेतलो ओडीपीच्या अंडर कोण कोण रिस्पॉन्सिबल आसा तेंच्या सगळ्यांचेर एक्शन घेतलो आणि मागीर कांयच जाल्लें ना आणि आतां परत सेम सिनारिओ चालू करता हांव ताका एक सांगपाक सोदता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स आणि आमी बिंग अ एमएलए ऑफ सांगांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी ऑलरेडी कितल्योश्यो लेटरां सजेशन्स कंप्लेन ज्यो आसा ह्यो ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा आणि हितून सगल्यो क्लियरिटी म्हटल्यार कशें तुमी लँड यूज चेंज करपाक सोदता एरराच्या नांवान जावं टीसीपी एक्ट 17(2) जावं 39A च्या अंडर कशें तुमी गोंयचे जमनी आसा ज्यो ऑर्चर्ड लँड आसा पाटली फॉरेस्ट आसा जावं वेटलँड बफर झोन आसा जावं NDZ आसा ह्यो सगल्यो तुमी कशें कन्वर्जन करता हेजो सगळो पुरावे सयत आमी तेजेर ऑब्जेक्शन्स आणि सजेशन्स जी आसा ही ऑलरेडी दिल्ली आसा मात एकूय अजून पर्यंत बिंग अ एमएलए म्हाका अजून पर्यंत एकूय हेजेर रिप्लाय येयल्ली ना सो हो जो टीसीपी मिनिस्टर आसा हो खंयच्या आधाराचेर असले स्टेटमेंट करता म्हाका काय खबर ना आणि समज तेका आधार आसा जाल्यार तेणें पुरावे सकत ते आउट करचे तेणें सांगचें कित्याक एवरी टायम असली भाशणां घेवन फटोवपाचे न्हू लोकांक हे पळय तुमची कशी जी टीसीपी डिपार्टमेंट आसा कसो आपणाची मनमानी करता हे आमी सगळ्याक घातला आनी कशें तुमी आपापणाच्या मनशांक कशें सपोर्ट करपाक सोदता आनी तांकां कशें तेंची जागे जे आसा ते कन्वर्ट करून आपणान सेटलमेंटान घालून पळयता आसतले कसो हो दोंगर आसा हो वर्सान वर्स कसो तेंच्यांनी कन्वर्ट केला आनी कशें तेंच्यांनी कन्वर्जनाक घातले आनी कन्वर्ट करून आतां ऑलरेडी तेंनी 39A च्या अंडर घातलेले आसा हो पासून तुम्ही पळया आमच्याच मतदारसंघात घातलेले आसा 39A च्या अंडर म्हटल्यार अशें 17(2) 39A हे सगळे तेंच्यांनी हाडलेले आसा फक्त गोंय काबार करपाक गोंयकारांक सोंपोवपाक गोंय दिल्लीकारांक विकपाक आणि इन्व्हेस्टमेंटाच्या नांवान जावं डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गोंयकारांचो सर्वनाश करपाक हो जो टीसीपी मिनिस्टर आसा तेणें क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा एवरी टायम तो भाशणां दिता पोक्यो फोगोट्यो मारता फोगोट्यो कसल्यो मारता ताकाच खबर कित्याक एवरी नाव एंड देम तेणें अशेंच केल्लें आसा आनी आयज तुमी पळयता आसतलो नॅशनल मिडियाचेर पासून आवट जाला तुमी कशी ही नाटकां करता कशें मिसयूज करता आपापणाचे जे लँड यूज चेंज करून आपापणाचें कितें सादोवपाक सोदता हेजेर हें करता आनी तुका समज दिसता कोण समज इन्वॉल्व आसा आनी कोणान केला तुमी दाखया तेंचो तुमी काला चिट्टो ओपन करा आनी दाखोवन दिया मात हें खंय ना खंय तुमची पळी भाजपाक आनी गोंय सोंपोवपाचो हो षडयंत्र आसा तो बंद करचो आनी बंद करिना जाल्यार गोंयकार सगळे समर्थ आसा गोंयकार उठतले जशे एनजीओ जे आसा ते आयज फुडें चल्लेले आसा तेंच्यांनी कोर्टान हायकोर्टान एवरी टायम आमी कंप्लेनी करता आमी लेटरां करता डिपार्टमेंटाक वयता पण एवरी टायम कोर्टांनी वयचें पडटा आनी तेन्ना खंय ना खंय निकाल मेळटा आनी त्या निकालाच्या द्वारे हे जाल्लें आसा आनी अशें चिंतचें न्हू की बाबा तूं आसा तो आपणाक जाय तशी मनमानी करतलो आनी जाय तशें गोंय हें कामार करतलो